Psalm chapter 72 verse 18. सदैव जावं सरेस्पोर इस्रायलाचो देव, तो एकलोच विस्मिता करता. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. Isaiah chapter 54 verse 13. सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सरेस्पोर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां बगूंक मेळटली. Isaiah chapter 54 verse 17. तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेंच हातयर सुफळ जावचें ना. Roman chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनी की आमी कितें म्हणये? जर देव आमच्या पक्षीन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Isaiah chapter 54 verse 14. नितीवंतपणाच्या बुन्यादीचेर हांव तुका ती करतलो, दगदवणे तावन तूं पयस आसतली, कसलेंच बें तुका आसचें ना, आकाता तावन तूं पयस आसतली, तो तुजे सरशी येवचो ना. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. Psalm chapter 142 verse 5. सरेस्प्रा हांव तुका उलो मारता, तुका सांगता तूं म्हजो आसरो, जियेतल्याच्या देशांत तूंच म्हजें दायज. Isaiah chapter 25 verse 4. कित्याक तूं दुबळ्यांक आसरो, कश्टांत आसलेल्या गरजेवंताचो आसरो. Psalm chapter 91 verse 2. तो सरेस्परा म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायला न्हय, दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी दैसणी नाका, कित्याक सरेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवें आसतलो. First Corinthian chapter 3 verse 16. तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करून आसा म्हूण तुमी नेणा. Psalm chapter 130. गुण्या सरेस्परा हांव तुका उलो मारता, सोमया आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शत जाल्यार सोमया कोण वाचोवन उरात? पूण तुजे लागीं आसा भोगसाणे, ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्याक अशें रावतल्या पहाऱ्या घरा प्रास चड आत्मो म्हजो सरेस्परक आशेता. पांत्याक अशें रावतल्या पहाऱ्या घरा प्रास चड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकूळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. Isaiah chapter 43 verse 4. तूं म्हज्या दिश्टीन मोलादी देखून तुका मान फावो, आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुज्या बदला मनशां दिता आनी तुज्या जिवा बदलाक राष्ट्रांक दिता. Isaiah chapter 58 verse 1. तामानासतना बोब मार, कुत्रे बरी तुजो ताळो उबार, म्हज्या परचेक आपल्या गुन्यांव परगट कर. Jeremiah chapter 1 verse 5. आवयच्या कुशव्यान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली, तूं जल्मोच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो, राष्ट्र खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. Genesis chapter 12 verse 2 and 3. हांव तुजे तावन एक व्हड परचा उपजयतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. Deuteronomy chapter 28 verse 6. आशिर्वादी तूं भितर सरतना, आशिर्वादी तूं भायर सरतना. Ezekiel chapter 34 verse 26. फावो त्या काळार हांव तांकां पावस दितलो, आशिर्वादाचो पावस तो जातलो. Psalm chapter 128 verse 5. सियोनातान सरेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं, जीण भर जेरुसलेमाचे बाग तुका पळोवंक मेळूं. Psalm chapter 128 verse 6. आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक तुका फावो जावं, इस्रायलाक शांती. First Chronicle chapter 17 verse 25. कित्याक तूं म्हज्या देवा तुज्या सेवका पासत एक घराणें बांदतलोय म्हूण तुवें ताका उडास केलाय, देखून तुज्या सेवकान तुज्या मुखार प्रार्थन करूंक धैर्य घेतलां. Psalm chapter 28 verse 9. तुज्या परचेक ताराण दी, तुज्या दैजाचेर आशिर्वाद घाल, तांचो गुवळी जा, सदां काल तांकां सांबाळ. Psalm chapter 115 verse 13. सरेस्परा भिवन चलतल्यांचेर तो आशिर्वाद घालतलो, ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशिर्वाद घालतलो.